असलेल्या कानाकोना वारादाक म्हणजे तुमचे गवळी भाव आयल्यात, सगळे योगदान जाता ते आयल्यात, थोडे भोव थोडे. मागीर तुमी लौकिका आयल्यांत, मोठवाशी आयल्यांत आनी जाता ते भाशेन हे मिसाचे वांटे तुमी घेतल्यात. म्हणटच तुमकां सगल्यांक हांव एक खेरीत माये मोगाचो येवकार दिता आनी मागता देवा लागीं ही मिसाची भेट हे नोवेन आमकां जायतें ओतुमीक फायद्याचें जावचें म्हूण भाग्यवंत जुझेवाजान आमकां जायतीं बेसांवां बो करून ह्या वरादाच्या गवळीक वावराचेर बेसांवां पडचीं म्हूण मागतना आमचें कितें आमकां दुखता तें सोतायता तें आख्खो संवसार एके भाशेन प्रश्नान पडलेलो आसा, दुखवला. एक आमचो संवसार सारकोच एक गांवो जाल्ल्या भशेन जाला. आमकांय प्रश्न आसात जायते बोकरून कोविडाचो प्रश्न आमकां सोतायता आनी आमचो फुडार आमी कितें तें नकळोत. त्या भायर हे जमनीचे आमचेय हांगा प्रश्न आसात, एकल्याक जायते भाशेचे प्रश्न जातात. हो सगलो बरो करून बाबा म्हणून म्हाका दिसता देवाच्या हातान तो घालुया. एंड लेट अस टेल हिम, यू नो बेस्ट लॉर्ड, यू नो बेस्ट. तूं सगल्यावन बरें जाणाय, तुज्या हातान तें घालता आमी. यू डिसायड वॉट इज गूड फॉर अस. असल्या बाबार्थान आनी ल्हानविकायेन आमी सगलीं हे मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक प्रयत्न करुया आनी एकामेका पासत करीत भाशेन मागुया. भावा भयणीनो, तुमकां सगल्यांक भाग्यवंत जुझेवाजाच्या नोवेनाच्या 6व्या दिसाक येवकार. राग क्रोध आसलो तितल्या सुवातांनी शांती समाधान शिंपडावंक भाग्यवंत जुझेवाज वावुरलो. हेंच करूंक आयचो विशय आमकां हुस्कायता. हें मनांत दवरून आमी भाग्यवंत जुझेवाजाच्या पावलांनी चलून शांती समाधानाचे दूत जावंक आमी वावरूया. गीत गावया आमच्या बापा स्वर्गा वेल्या. चेक. Check. आमच्या बापा स्वर्गा वेल्या, तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मोनान एकाच काळजान. तुझे मुखार आमी येता एकाच मोनान एकाच काळजान. तुझे मुखार आमी येता. तुका वंदून नोमान करून तुझ्या काळजाक संतोष दिवच्याक एकाच मोनान एकाच काळजान. तुझे मुखार आमी येता तुकाच मोनान एकाच काळजान. तुझे मुखार आमी येता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen.
आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज नोवेनाचो 6वो दीस आनी आयचो विशय म्हणल्यार राग क्रोधा बदलेक शांती समाधान जोडूंक जियोचे यात्रेंत आमचेशी राव. राग क्रोध आमकां सगळ्यांक येता आनी भोगता, कित्याक आमी मनीस. जेन्ना राग क्रोधान आमी बरोवन रावता तेन्ना नीट ताराव घेवंक आमचे लागीं घडना. तशेंच राग क्रोधाच्या बारार आमी कितें कितें म्हणटा आनी आदारता आनी मागीर रडटा. थोड्यांक राग क्रोध रोखडोच भरता आनी रोखडोच वेता आनी इश्टागत जाता, पूण थोड्यांक राग क्रोध येता आनी जायतो वेळ काळजांत उरता आनी केन्नाय तो निवचना. असलो राग क्रोधान भरलेलो मनीस भोगसूंक वो शांती समाधान जोडूंक सोंपेपणी तयार आसना. तरी देवाच्या मोगा खातीर आनी ताच्याच कृपेच्या आदारान मात आमच्यान हें सगळें करूंक जाता. बागीवोन जुजेवाजाची देख घेवन हेंच करूंक हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आमकां आदार मागुया. आयचो नोवेनाचो दीस दियोसिजीच्या शिकवणेक आनी तरणाट्यांच्या वावरा खातीर भेटयला. तेन्ना ह्या माताळ्या काल चलतलो वावर आमचे दियोसेजींत फळाबरीत जावंक आनी जीं कोण हो वावर फुडें व्हरूंक भार घेतात तांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागुया. तशेंच वेर्ना आनी काणकोणां वारादां पासत ह्या मिसांत मागुया. आनी जायते फावटी आमी राग धरून रावल्या, क्रोधान जियेल्या, भोगसूंक ना, शांती समाधान करूंक आमी वावरूंक ना. ह्या सगळ्या पातकांचे देवा लागीं एकामेका लागीं भोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पुरविदार देवा, हांवें तुमकां भाव भयणानो म्हजो गुन्हे हांव चारून सांगता. मनांतून तोंडान चारून वायट धाडून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सुदां कुवार भुरयेक सगळ्या देवृतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करा म्हूण प्रार्थून मागता. सर पुरवेदार देव, आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. ह्या वेळार ओगीच रावन आमची इंतेसां बापाक उबारुया. हेची इंतेसां भेटयता कॉन्स्टासियो आनी सीमा कार्दोस नाविलींच्यान. देवाक दिनवासूंक, मागीर दुजे वाजाक दिनवासूंक भुरग्याच्या देण्या पासत कॅलब कार्मो कार्दोस 4.5 वर्सां काजाराची जातूच तांकां हें भुरगें फाव जालां. देखून भलायके पासत हें ती मीस भेटयतात. आनी आमचे दर एकल्याची इंतेसां बापाक उबारुया. खेरीत भाशेन आमकां सगल्यांक पिडेंतली निवार जायत्यांनी आपल्या पासून मागूंक लायलां. कोविडान ती पॉझिटीव जाल्यांत तांकां नॅगेटीव कर म्हूण मागुया. देवा, तुजे ह्या निका आनी आमच्या गोंयच्या आस्कऱ्या सांत जुजेवादाची देखीन आमी मुनियारपणा वरवीं
तुवें तुजे पवित्र सभेक आजयेच्या शिमा पर्यंत परजळ आयली. तुज्या चाकरान तुज्या देवीक उतर परगटले आनी सर्गींच्या संस्कारांनी पसरले. तुजे परजेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे मजतीन आमचो बावाट अदीक आनी अदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जे येता राजवत चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. भागियोन जाकोबाचे चिटी वेले वाचप. म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणीनो, हाचो तुमी उगडास दवरात. आमी आयकोंक सुटसुडीत पूण उलोवंक आनी राग दवरूंक हुशीर जावंक जाय. कित्याक मनशाचो राग जें कितें देवा मुखार प्रमाणीक तें करूंक शकना. ह्या खातीर सगळें मेलेपण आनी सगळें खोटेपण पयस करात. तुमच्या काळजांनी वोपलां आनी तुमकां तारोवन दिवंक शक्ती आसा त्या उतराक कालती रावात. देवाचें उतर फकत आयकूंक तुमकां फटोवंक नाकात, पूण देवाच्या उतरा प्रमाणें चलात. उतर आयकतात पूण तें पालिना तो आपल्या सारकें एका आरशांत पळयतल्या मनशा पोरी. ताणें आपले सारकें पळयलें आनी तो गेलो आनी रोखडोच तें कसलें आसलें तें विसरलो. पूण सत्तेची संपूर्ण समोर नियाळटा आनी तिका तीर रावता आनी आयकून विसर घालिनासतना आपल्या कर्णांनी ती पाळता. तो आपूण करता त्या वरवीं भागिवोन जातलो. आपली जीब दामून दवरिनासतना आपणाकूच फटोवन आपूण भक्तिवंत म्हूण चिंता. ताचें भक्तीपण पोलकें. पूण देवा मुखार नितोल आनी निश्कलंक भक्तीपण म्हटल्यार हें. अनाथांक आनी विधवांक तांच्या दुखी कोतींनी भेट दिवंक आनी संवसाराच्या मेळेपणांतलो सारको नितोल निर्मळ रावूंक. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आतांच आयकलेल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्या भोव पवित्र दोंगरार कोणाक तिकान करूंक ताकत. सगळीं म्हणुया. तुज्या भोव पवित्र दोंगरार कोणाक तिकाण करूंक ताकत. चुकी विणे भोंवतात, न्याय नितीन चलता, काळजावन तान सोत उलयता. आपले जिबेन पेल्याचेर बोगलाटां घालिना असल्याच मनशांक. सगळीं म्हणुया. तुज्या भोव पवित्र दोंगरार कोणाक तिकाण करूंक ताकत. पेल्याक कसलेंच वायट करिना, आपल्या भावाचेर लोचणां घालिना. खोट्या नोश्ट्या मनशांक कांटाळटा, पूण सर्वेस्पराची भोवती करतल्यांक मानान लेखतात. असल्याच मनशांक. सगळीं म्हणुया. तुज्या भोव पवित्र दोंगरार कोणाक तिकाण करूंक ताकत. उश्णें दिता वाड घेना, लोंच खावंक कबूल ना, निरअपराध्याक वायट करिना. असल्याच मनशांक. जो मनीस चलता तो तीर आसतलो सदांकाल. सगळीं म्हणुया. तुज्या भोव पवित्र दोंगरार कोणाक तिकाण करूंक ताकत. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak zoi zoi, sorvesporak zoi zoi, sorvesporak zoi zoi, sorvesporak zoi zoi. व्हरतो बाप जेजूचो, मोहिमेवंत देव आमचो, तुमचें मत उजवाडोंक तुमच्या आपोवण्याचो कितलो उंच बोरवांचो उगडापो तुमकां जावंक. Sorvesporak zoi zoi, sorvesporak zoi zoi, sorvesporak zoi zoi, sorvesporak zoi zoi.
सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसू. माथेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोबिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, शास्त्रांच्या आनी फारिजेवांच्या प्रामाणीकपणा परस तुमचें प्रामाणीकपण अदीक वाडतें न्हय जाल्यार तुमी सर्गींच्या राज्यान कधीच भितर सरूंक पावचे नात. जिवेशी मारूं नाकात, आनी जिवेशी मारीत तो न्याय सभे मुखार गुन्यांवकार जातलो अशें आमच्या पुर्वजांक सांगलेलें तें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगतां, कोणूय आपल्या भावाचेर रागार जायत जाल्यार तो न्याय सभे मुखार गुन्यांवकार जातलो. कोणूय आपल्या भावाक बेलको म्हणत जाल्यार तो न्याय सोदरे मुखार गुन्यांवकार जातलो. आनी कोणूय ताका आरे देवर धूम नासलेल्या म्हणत जाल्यार तो येमकोणाचे कास्तीक सांपडटलो. ह्या पासत तुजें दान भेटोवंक वेदी मुखार येताय तेन्ना तुज्या भावाक तुजो गुन्यांव करूंक कसलेंय कारण आसा म्हूण थंय तुका उगडास येत जाल्यार थंयसरूच वेदी मुखार तुजें दान तशेंच दवर आनी पयलो वचून तुज्या भावा लागीं शांती कर. मागीर परतून ये आनी तुजें दान भेटय. तुज्या वाद्या बरोबर वाटेर आसतनाच तुमचे मदें उपरासलेलो तोंटो बरे भाशेन संपय. नाजाल्यार घोडेक तो तुका नितीदाराच्या हातान दीत, नितीदार तुका शिपायाच्या ताब्यान घालीत आनी तूं बणकोणीन पडशी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, निमणी दोमडी फारीक करीसर तूं थंयसरलो सुटचो नाय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबण्यानो, आयचो विशय राग क्रोध आबोरलेख शांती समाधान हाचे यात्रेंत आमचे शिराव. बाबण्यानो, सुरवातेची उतरांनी आमी आयकलां. राग क्रोध म्हळ्यार कितें तो? सगल्यांकूच राग येता. आनी राग कित्याक येता? कित्याक दुसरो म्हज्या मना प्रमाणे, म्हजे कशे प्रमाणे आनी म्हज्या उतरा प्रमाणे चलना. तो आपल्याक जाय तसो करता तेन्ना आमकां राग येता. राग येता ल्हानाचो, राग येता व्हडल्यांचो, राग येता बरोबरांच्यांचो. आमी जाणां जेन्ना ल्हान भुरगीं सांगता तें आयकना मस्ती करतात, आवय बापूय रागार जातात. जेन्ना व्हडलो आमचे बरोबरचो आपल्याक जाय तें करता आनी राग येवपाची उतरां उलयता तेन्नाय आमकां राग येता. बाबण्यानो, राग येवप पातक न्हय आनी वायट न्हय. राग येताच. सगल्यांचें मन एकूच न्हय. कितेंय चलता आसतना राग येतलो. पूण राग धरून रावप तो क्रोध जाता, तो की वायट. आनी रागा उपरांत आमी आनीक कितें करता तेंय पातक जाता. आनी कितें करता आमी रागान? रागान पयले सुवातेर आमी वायट उतरां उलयता, गाळी मारता. रागान जायत घोडे कोणूय थापट मारता, कोण मूठ मारता आनी रागान जिवेशी पासून मारलेले आसात. रागाचो परिणाम असो जाता. आनी ते पासत राग येयलो म्हणटच कितें करचें? जायतीं जाणां म्हणटात म्हाका राग येयलो, म्हाका राग येता. सुरवातेच्या उतरांनी परतून उगडास केला. थोड्यांक राग येता तो रोखडोच निवता. थोड्यांक राग येता तो तसोच उत्ता आनी आनीक वाडटा, जरी तर तो राग धरूनच रावलो जाल्यार. बाबण्यानो, रागाचे सुवातेर शांती समाधान जोडूंक पवित्र सभा आमच्या मुखार थोडे नमुणे दवरता आनी पवित्र पुस्तक आमकां कितें करचें तेंय सांगता. नमुणे पाप साहेब जॉन पॉल II जेन्ना वेतालो तेन्ना आलियाका हाणें ताचेर फार मारलो आनी तो थंयसरूच पडलो. पाप साहेब सगळीं ताका धांवन गेलींत आनी ताका व्हेलो. सायबिणीन ताका राखलो. पूण पाप साहेब जॉन पॉल II जाका बागेवन म्हणपाक चाललो, तो राग घेवन रावंक ना, राग धरून रावंक ना. मातसो बरो जालो तोच रोखडोच बणकणीन गेलो, कित्याक आलियाकाक धरलेलो
फार मारला म्हणटच ताका बोणकणीन घातलेलो आनी पाप साहेब जेव्हा पावल दुसरो बोणकणीन वेता ह्या आली आकाक वेंग मारता ताका बक्षिता ताका आयकता अशें कशें घडलें काय आपल्याक फारार मारतेल्याक बक्षणें दिवंक सोंपें न्हय पूण कोण जेजूच्या मोगान आसा आनी जेजूचे कुरपेन आसा ताच्यानूच हें जाता आनी हेंच पाप साहेबान केलें ह्या आली आक्का ह्या मनशाक बक्षिलो राणी मारिया ही एक माद्र समंदर सिंग हो बसीन चडलो आनी तिचेर जायत्यो सुरयो तोपून तिकाय जिवेशी मारली तिणें मोत्ता आसतना बक्षिली पूण तेच बरोबर तेची भयण हे माद्रे भयणी राणी मारियाची भयण आनी आवय पोत्तून बोणकणीन गेली आनी तांणी ह्या भावाक समंदर सिंगाक राखी बांदली आपलो पूत आनी आपलो भाव कसो घेतलो कशें जालें काय हें पोत्तून आमच्या मनान समजना पूण देवाचे कृपेन आनी देवाच्या मोगान आसा ताचें सगळें घडटा आनी ते पासून भाव भयणानो पवित्र सभा तरेन नमुणे आमकां दवरता नाल्यार भाग्योन जुजेवाजाचेरूय आमी नदर घालूंक गरज भाग्योन जुजेवाज जेन्ना श्रीलंकेत गेलो ताका एक पुर्तुगेजांचो स्पाय म्हणून ते सोदूंक भोंवताले ताका धरूंक भोंवताले एक दीस तो सांपडलो आनी ताका बोणकणीन घातलो पूण बोणकणींतलो भायर सोदतोच आपणाक बोणकणीन घातला म्हणून जुजेवाज राग धरून रावंक ना क्रोध धरून रावंक ना परतेच जाल्यार जेन्ना कॅन्डी हांगा स्मॉल पॉक्स ही वॉशाची पिडा आयली तेन्ना सगल्यांची ताणें सेवा केली खंयचो धर्माचो खंयचे जातीचो खंयच्या कातीचो हें पळय नासतना तांची सेवा केली तांकां पेज वांटली जावं रानान वचून जावं घरांनी वचून तांकां पेज दितालो जाय तो लोक हे पिडेन मोत्तालो तेन्ना तांकां तो पुत्तालो आपल्या बाच्याक घेवन म्हणटच राग धरून रावंक ना क्रोध धरून रावंक ना बोगसण दिलें शांती समाधान केलें मागीर बाबण्यानो पवित्र पुस्तकूय आमकां तेंच सांगता जिवेशी मारूं न्हय पूण तुज्या भावाचेर राग धरूं न्हय तो न्याय सभे मुखार जबाबदारी मागीर बाबण्यानो राग येता जेन्ना दुसरो आमचें आयकना तेन्ना राग येता शांती गरजेची काळजान शांती आसूंक गरज आनी ते पासत जेन्ना त्या मनशाचो आमकां राग येता बोगसूंक आमकां अवघड लागता तेन्ना खुर्साचेर नदर मारूंक गरज जेजून म्हणलें बापा तांकां बुगोस ते नकळत ते कितें करतात ते जेजूचेर तिपी मारलेली जेजूचेर जेरमोण मारलेलें जेजू खुर्सार मारलो आनी तरी पूण जेजू म्हणटा जेजू बापा तांकां बुगोस ते नकळत ते कितें करतात ते मागीर बाबण्यानो जायते जाणां आमकां अवघड लागता बोगसूंक कित्याक ताणें म्हाका कितें वायट उतर म्हटलां ताणें म्हजें कितें घेतलां ताणें म्हाका चोरलां ताणें म्हजेर थापड घातला ताचेर म्हजेर बोगलाण घातलां कितें तरी दुसऱ्यान म्हजे पासत म्हजेर केलां आनी त्या पासत म्हाका ताचो राग येता कितें करचें काय तूं वेदी मुखार तुजी भेट भेटूंक येताय तेन्ना तुका तर उगडास आयलो की तुवें तुज्या भावाचेर कितें चूक केलाय तुज्या भावान तुजेर कितें चूक केल्या थंयच सांड वच पयलें बोगसणें दी आनी मागीर तुजें दान भेटय हें आमकां सगल्याक लागता आमी दर एका मिसाचे भेटेन येता तेन्ना राग घेवन येवंक जायना फाटल्या दिसांनी कांय मनशान म्हटलें आपूण फेस्त करून दिवचो ना आनी जायतें रागार ताच्या काळजान राग आसा मागुया ह्या मनशा पासत जो सगल्यांच्या काळजान राग किल्लायता बोगसणें दिवया ह्या मनशाक ह्या मनशान ताचे भितर बोगसणें घाल ताचे भितर शांती रिगोय म्हूण मागुया आमकां अवघड लागतलें ह्या मनशाक बोगसूंक पूण जायना अशें कांयच ना देवा लागीं मागुया शांती समाधान आमकां फेस्ता दिसा आनी सगळ्या वेळार आतां वेंचणुको जातल्यो आनी वेंचणुकाच्या नांवान
जायते जाण धर्मा मदें फुटी घालूंक वावुरतेलेत, आमच्या काळजांनी राग रिगयतेलेत. पूण भाव भयणांनो, आमी आदींच जावन सगळीं धर्माची भाव भयणां, हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान एकवटान जिवन आयल्या. एकामेकाच्या फेस्ताक वेता, एकामेकाच्या आदाराक पावता, एकामेकाच्या सांगातान जियेता. हांगासरलीं कांय बरीं भाव भयणां आसात जीं एकवटान जियेतात. आनी ते पासत शांती समाधान हाडटलीं मनशां आमी जावंक जाय, राग धरून रावतलीं न्हय. वेंचणुको जातोच जायते मागीर आमदार अशे करतात, आपल्याक जाणें मत घातलां ताका बरें करतात आनी तांकां कळटा की कोणें आपल्याक मत घालूंक ना तांकां आदाराक पावनात, तांकां वायट करतात, तांचो राग धरून रावतात. अशें जावंक जायना. कित्याक एकदां एक आमदार वेंचून आयलो, ताणें सगल्यांची सेवा करूंक जाय. आपल्याक मत घातलें वो ना, हांव सगल्यांची सेवा करतलो ह्या मनान त्या आमदारान आपलो वावर करूंक जाय. कित्याक तो आमदार जाला सगळे परजे पासत, ताची कॉन्स्टिट्युएन्सी, ताणें सगल्यांची मोगान सेवा करूंक जाय. राग क्रोध धरून रावलो जाल्यार ताच्यान बरे भाशेन सेवा करूंक जायना. म्हणून भाव भयणांनो, आमी मिसाचे बेटेक आयल्या, आमच्याय दर एकल्याच्या काळजान कोण ना कोणाचो राग आसतलोच. जायत गोरेक आमच्या घोराब्यान, आमच्या शेजाऱ्याचो, आमच्या समुदायेन वो कोणाचो ना कोणाचोच राग आसतलोच. कितें करचें? जेजूचेर नदर मारची, खुर्साचेर नदर मारची आनी मागचें देवा लागीं, जेजू तुजे परी तुवें बक्षिले तेच परी आमकांय बोळ दी. जोआंव पावल दुसरो पाप साहेब बागयोन जोआंव पावल दुसरो ताणें बक्षिले, आपल्याचेर फार मागतेल्याक. राणी मारिया आपल्याचेर सुरी मागतेल्याक, तेचे भयणीन तेच्या आवयन बक्षिलें. असलें बक्षण्याचें काळीज, शांती समाधानाचें काळीज आमी दर एकल्याक मागुया. आमकां पयलें मागुया की आमी कोणाचोच राग धरिना जावंक, पूण शांती समाधानान आमी जिवंक. जंय राग आसा थंय शांती हाडूंक आमी देवाची हातयारां जावंक, देवाचें बळ मागुया. आनी तेन्ना की आमची दानां, आमची भेट देवाक मानवतली. तर आमकां जाय आमचें मागणें देवान आयकलेलें, आमकां जाय तर आमची दानां देवान स्विकारलेलीं. नाल्यार कोणाचो राग आसा जाल्यार ताका काळजान तान बक्षुया, शांती समाधानाची मनशां जावया. सगळीं उबी रावया. राग क्रोध आबोदलेक शांती समाधानाची मनशां जातलीं जाल्यार आमकां देवाची कृपेची आनी आदाराची गरज. ह्या वेळार ल्हानविकायेन आमच्यो गरजो, आमची मागणी देवा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपणाकूच पयले शांती समाधानाचे आनी बक्षण्याचे दूत जावंक, राग क्रोध आसा तितलोय नपयत करूंक वावरूंक आनी अशें करूंक आपले पोरजेकूय आपल्या जिविताच्या देखींतल्यान ते तांकां सुटी जावंक आनी चालू आसलेल्या प्रचोदीचो विशय एकचार सहभागीबोलपण आमी आनी मिसांव मनांत धरून पबीस सोबेक हे दिशेन जायती ओतमीक बरेपणां येवंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेर आयकून घे. आमच्या सरकारी वडिलांनी आपले पोरजे पासत निस्वार्थी मनान वावुरतना शांती समाधान आड जे कितें आसा आनी येवजितात ताचेर उपाय सोदून काडूंक आनी भारत देशांत तशें आख्या संवसारांत पेटलोल्या राग क्रोधीचो उजो पालोवंक आनी दुस्मानकायो सोंपोवंक वावरूंक, तशेंच येतेल्या वेंचणुकेंतल्यान बरो सरकार गोंयांत निवडून येवंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेर आयकून घे. कोरोना व्हायरस हे पिडे उदेशी मनशाकूल जेन्ना आजून कश्टवता तेन्ना आमी दोयेल जावन गोडटा तो आदार सहकार
एकामेकाक दिवंक आनी एकामेकाचो सांबाळ करूंक उपाय घेवंक बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. हो आयचो नोवेनाचो दीस दायजनाचे शिकवणेक आनी तरणाट्यांच्या वावरा खातीर भेटयला. ह्या वावराचेर बापाचो आशिर्वाद मागूंक तांचो वावर फळां बरीत जावंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. वेर्ना आनी काणकोण वावराड्यांच्या फिरगोसेंतल्या गोंवल्या आनी फिरगोसकारांचेर हे वावराड्याच्या गोंवलीक वावराचेर बायगेवन जुजे वाजाचे मोजोतीन भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण बापाचो आशिर्वाद मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. स्वर्गीच्या बापा, थोड्योश्यो गरजो आनी मागणी आमी उबारल्यात. आमच्या काळजान जाय तें मागचें आसा. खेरीत भाशेन सगल्यांक आमकां हे कोविडांतली, ओमिक्रॉनांतली, हे पिडेंतली निवार. सगल्यांक बरी भलायकी दी. हांगा आनी परदेसान आसलेल्यांक राख आनी सांबाळ. हे मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमेन. उंडो सोरो ह्यो आमच्या वावराच्यो कुणां बापाक भेटयतना आमचें सूख दूख, वावर धंदो, आमचे कोस त्रास, आमची म्हातारी पिराय आनी पिडा आनी राग क्रोधान बरोवन आमकां लेखिनात तांकां पर्यान मोगान ह्या आल्ताराशी हाडुया आनी सोगले आमचें जिवीत देवाक भेटोवया. गीत गावया तुकाच बापा. Tukas Papa, Sol Moche, Dita Tuka Ekanie, Tukas Wopta, Sol Moche, Tujeste Korkashele, Moche Hatge, Moche Paige, Zrikar kor auka koshe Tuzo maibun orgor koro Shub kobor sogandiu Tukas baba sor moche Dita duka ekare Tukas vota sol moche Duci se korkashele. म्हज्या भाव भयणान म्हजें तुमचें बलिदान सर पोरवेदात देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नेकी पवित्र सभेच्या आदाराक सुरेस्पोर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, सांत जुजेवादाच्या आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांताच्या आस्काऱ्याच्या मानाक तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर कोंदवाळायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सर्गीची जेवण खाण करून दी. नितोळ काळजांनी ही देणी भेटोवंक आनी हें जेवण खाण घेवन आमचे दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं अशें जेजूच्या मन्न आनी पुनर्जिवंतपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराक उबारता.
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वयवशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पोरवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे वाज ह्या तुज्या भक्ताचो मनान उगडास करूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमच्या गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येतात सर्वेस्पराचे नावी येतात ताका सोय सोय ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोटपोर गोठोया. सोम्या जेजू आमी ओमडो खाताव आनी एकाच जितले पियेताव तितले पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुझे मरण परगटा. बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन भासता. जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा
आखे पृथ्वीचेर विस्तालोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा आनी फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारी देवा माये सांगाती बागेवन जुजे तिचो पोती बागेवंत दोन भुतां बागेवंत जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान. आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस. आमकां तो देवा कडलें बक्षणें जाय. आमी दुसऱ्यांक बक्षूंक जाय. राग क्रोध धरून रावंक जायना पूण बक्षणें दिवंक जाय. शांतीन जिवंक जाय. तरीच कृपा आमकां मागुया. आमी दुसऱ्यांक बक्षणें दिवया आनी देवा कडलें बक्षणें घेवया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत आसा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण्णा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां छंद व्हरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावाटाचेर दिश्ट घाल. तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जी येतान राजवत चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सो म्हणजे शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाची शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलत कर. देवाची शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलत कर. देवाची शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा. ती शेलीच्या जेवणाका पयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सुम्यात मातशी भितर येवचें म्हाका फावना पूण जे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. पवित्र कुमिन्यांव घेवंक फुडें सरुया. पवित्र कुमिन्यांव घेवंक आमी आसात थंयच रावची. पाद्री आनी सिस्टरी कोदिलेच्यो 4 वळी आसात तांचे मदल्यान चलत दोनूय बाजूनी पवित्र कुमिन्यांव वाटीत फुडें वेतेली. म्हणटच हात मातसो अदिकूच भायर काडचो. पवित्र कुमिन्यांव फकत हातार घेवचो. दुसऱ्या धर्माची कोण भाव भयण आसात जाल्यार पवित्र कुमिन्यांव घेवचो न्हय पूण बसोनूच रावचें म्हूण मागता. फुडारी दाखयतात ते मांडावळीन कुमिन्यांव घेवचो म्हूण आमची विनंती आसा. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गीत गावया. भाव भयणी आमी सगलीं. ह्या वेळार जायतीं आमची भावां भयणां आपल्या घरार रावून वा आपल्या ऑफिसान रावून जावं आपल्या मोबायलार वा टीव्हीचेर आनी खंयच्या वस्तूंनी हें मीस पळयतात. पूण आमचे भाशेन आमकां भाग मेळटा ते भाशेन ह्या माटवान ती नात म्हणटोच जेजू खूद तांच्या काळजांनी तांच्यान घेवंक जायना. पूण तरी आसतना पयसूच रावून जेजू कडेन ओतम्याचो एकवट जोडून ती आशेतात हांचो दुबावूच ना. देखून
ह्या बोवा भयणी पासत आमी एके भाशेन संबंदान रावुया. जेजूक तांच्या काळजान घेवंक ओत्मीक नदरेन तरी तांकां मेळचो म्हूण आमची खोशी जावं दी. आनी हेंच मनान धरून हें सुपुल्लें मागणी आमी करता. जेजूक तांकां ओत्मीक नदरेन तरी ओत्मीक भाशेन तरी आपल्या काळजांनी पयस रावन शेवूंक आनी हें करूंक हें मागणें तांकां आदाराचें जातलें म्हूण आमी खात्रेन जाणाव. मोगाळा जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेवन आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक नजो देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. आनी म्हज्या काळजान तूं आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां जेजू, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोड सरूंक कदींच तूं म्हाका दिवं नाका. भाव भयणी आमी सगळीं सर्वेस्पराची भुरगीं जेजू भाव सोमेस्तांचो ताचो बापूय आमचो. भाव भयणी आमी सगळीं सर्वेस्पराची भुरगीं जेजू भाव सोमेस्तांचो ताचो बापूय आमचो. कोराक मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करतात तितले कोरें सांगता म्हाका पावले. प्रार्थया. सर्गींच्या बापा, सांज तुजे वाजाक मान दिवन ह्या आयच्या दिसा संतोशान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडो, नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे परी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भावा भयणीचे सरवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक धिरान आमी फुडें वचोची कोर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. बसूया.
म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणीनो, ह्या वेळार जें कितें म्हाका भोगता आनी म्हाका जें सांगूंक जाय तें म्हाका सांगूनशें दिसता. तुमची म्हाका चड अप्रुबाय, हरशीं अप्रुबाय, पूण आयज अदीक अप्रुबाय तुमचे म्हणगे काना कोना वराद आयज आमचे मदें आसा त्या भाव भयणांची आनी पाद्रींची चड अप्रुबाय. आनी खरेंच काळजांत हांव खुशाल जाता आनी तुमकां दिन वाजता तुमी आयज आमचे मदें आयली म्हूण. काणकोण लागीं न्हय, आतां दिसता तें लागीं, रस्ते बरे आसात दिसतात, पूण तरी पयसूच तें. इतलो तोकोस काडून तुमी आमचे मदें आयलीं आनी तितलेंच न्हय, गंभीर परिस्थितींत तुमी झुटोन आपलीच कुशेचेर आड पसून घोडी वचून जाता तें जावं, देवाचेर पातयुया, आमी कॅर घेवया, सगळें कॅर घेवया, सगळें आमचें मास्क, सॅनिटायझेशन, डिस्टन्सिंग सगळें धरचें आमी, देवाचेर पातया आनी या, अशें म्हाका दिसलां तुमचें मन जालां. कित्याक ह्या दिसांनी खरें आमची बरी खोशी आसा आमच्या पाद्री भावांक येवंक पासून. आयज पासून पळय आमी दोगूच पाद्री पळयता, ताचो कोणाचोच गुन्यांव ना, तुमचोय गुन्यांव ना. आनी तेच आयल्यात ते भावा भयणीनो आमकां चड खुशालकाय दितात आनी आमकां वडवीक भोगतात तुमी असल्या त्रासांनी आमचे मदें आयली म्हूण. हांव खेरीत भाशेन तुमकां दिन वाजता पयले सुवातेर आमच्या ह्या दोग यादनीक बाबांक. वारादाचे दोगूच आयल्यात, दॅट्स एनफ फॉर अस. मदलो आयज आमकां मीस पेटयतालो तो आनी सेरमांव केला तो फादर फ्रेडी लोबो. तो कानाकोना डिनरीचो कानाकोना डिनरी ताचो एक वांगडी तो. आनी खेरीत भाशेन ताका आमी दिन वाजता. ताचेरूच तो भार पडलो मिसाचोय. हरशीं ते वांटून घालतात, एकलो मीस करतलो, एकलो प्रवचन करतलो, पूण दोनूय ताचेरूच भार पडले. तरी आसतना बरे भाशेन ताणें कांय बरो आमकां सेर्मा सांगूंक ना, कांय बरे भाशेन इस्कुटावन आमच्या तोंडान ताणें घाला. खंय आमचे कोणशे आसात ते बोगसुपाचे, आमचे विकाळ आमी दुसऱ्यांक कोत्ता ती आमच्या स्वभावान आनी आमच्या उतरांनी कोन्यांनी कितली आमी दुखयता ती, कितली दुस्मानकाय आमी घेवन भोंवतात ती, हें सगळें ताणें आमकां बारीकसाणीन सांगलां. ताचें उतर आयकुया म्हणजे ताचें म्हणगे देवाचें उतर आनी जें कितें आमकां फायद्याक पडटा तें आमी दवरया. फादर फ्रेडी लोबो ताका हांव दिन वाजता. आनी ताचे बरोबर आमचो एक तरणाटो पाद्री आसा, दामांवच्या मिसावान तो काम करता, इन द मिशन ऑफ दामान, फादर सेल्वीन पेरेरा म्हूण आमचे बरोबर तो आसा. जोरी तो वारादाचो वांगडी न्हय, पूण तरी आसतना आयज आमचे मदें तो आयला. ताकाय फादर सेल्वीन तुका आमी देव बरें करूं म्हणटा. इल्लोसो तुमचो वेळ म्हाका दियात म्हूण मागता. थोड्योश्यो कळवण्यो करूंक म्हाका जाय सदांच्यो त्यो आनी बो करून नोवेनाच्या आनी परबेचे विशीं. नोवेनाच्या दिसांनी मिसां हे भाशेन आमी मांडलेलीं आसात. सकाळीं 6 वाजता, 7:30 आनी 9:15 हें रोमारीचें मीस. सांजे 4 वाजता हेंय बी रोमारीचेंच मीस. आनी 6 वाजता निमणें मीस नोवेनाच्या दिसांनी तें इंग्लीश भाशेन. दोबाचीक परबे दिसा जानेराचे 16वेर कांय वर्सांनी आमकां देवान हो आयतार दिला. ही फावटी आयतार पडटा 16वी जानेराची. आनी मिसाची मांडावळ हे भाशेन दवरलेली आसा आमी. सकाळीं 5 वाजता पयलें मीस, मागीर 6:15, 7:30, 8:30 आनी दोबाजीक परबेचें मीस 10 वाजता. आनी सांजे मागीर 2 मिसां 4 वाजता आनी निमणें मीस परबेच्या दिसाचे 5:30 वाजता तें इंग्लीश भाशेन जातलें. सदांचे भाशेन नोवेनाच्या दिसांनी तशेंच परबेच्या दिसांची कांय मिसां सगळींच न्हय, व्हेरी सिलेक्टेड मासेस आमच्या लोकांक लागून आमी लायव्ह स्ट्रीम करतात. आज पासून करतात, आतां पासून पळय थंय शुटींग चलता. आनी हेंच मिसां मागीर आमकां आतांच न्हय, लायव्हूच न्हय, मागीर त्या यूट्यूब चॅनलाचेर आमकां मागीर केन्नाय जाय तेन्ना पळोवंक मेळटात. आतां होच एक घेवन बाबा म्हणिनो ह्या म्हज्या बाबांची म्हाका अप्रुबाय दिसता म्हूण सांगूंक सोदता हांव. आमकां पयलेच फावटी इतलो आकांत आयलो तेन्ना 2 वर्सां मायज जालीं आतां. पयलेच फावटी कोवीड आमी केन्नाच आयकूंक नासलेले तेन्ना सगळी भिरांत आमचेर आयली. इगोर्जो बंद केल्यो, आमचो फुडार कितें जालो काय म्हण आमी चिंतूंक पडलीं. त्या बाबडे आमच्या आदाराक पावले, ते मीस आमच्या घरांत तांणी हाडून दिलें आमच्या व्हिडियोचेर.
आनी भाशेन ते आमच्या आकांताक पावल्यात आनी आतां पासून पावतात आनी फुडाराकूय बाबा म्हणिनो आमी कितें तें आमी नकळो वी नॉट नो फ्युचर आनी हाका लागून निमणे करून करून घडी तांचेरूच पडत ते पासून आपलो जीव रिस्कार घेतात तांचेरूच घडी पडत ते देव आमच्या घरान हाडून दिवंक आनी हाकाच लागून बाबा म्हणून तांची हांव अपुरबाय करता देव बरें करूं म्हणटा आनी फुडल्याय तुमच्या आदाराचेर पातयेवन बाबानो तुमकां हांव आदी फुडेंच शाबासकी दिवन देव बरें करूं म्हणून तुमचेर पातयेवन रावता. बागयोन जुजेवाजाचे आमचे वर्सावळीचे कॅलेंडर आमच्या स्टॉलान मेवतात. आतां ह्या कॅलेंडराची व्हडवीक हांव सांगूंक सोदिना पूण ज्यो वस्तू तुवें थोड्यो छापलेल्यो आहात त्यो बऱ्यो म्हूण हांव समजता आनी बऱ्योच म्हूण त्यो घाल्यात जावं आमची मागणी करतात ती आमी सगळीं ती तुवें आतां आमी तुवें छापून हाडलेलीं आसात पळोवंक हाडलेलीं जावं भुरगें ना जाल्यार एक मागणी आसा भुरगें जावपाचें आसा जाल्यार मागणी आसा पिडेमोताचें मागणी आसा आयच्या नोवेनाचे पासून मागणी आसा. ही सगळीं जी आमी आदीं कोंकणी भाशेन आमी म्हणटालीं कोणाकूय सोयेक आसा आतां बिस्पा कडेन आमी परवानगी मागून ताचें भाशणांतर करून इंग्लीश भाशेन आतां आमी ती ताची मान्यताय घेतल्या आनी बिस्पान व्हडे कशेन तें आमकां दिलां तेंय बी आमी छापून हाडल्या. आतांच आमी तेर्स केला तो कोंकणी भाशेन बागयोन जुजेवाजाचो ताचेंय बी भाशांतर करून बिस्पान आमकां ताची मान्यताय दिल्या आनी इंग्लीश भाशेन आतां आमी तो तेर्स छापून हाडला. आय एम नॉट रियली मेकिंग एन एड रियली नॉट. तुमकां तो दिसल्यार तुमकां ती मागणी बऱ्याक पडटली म्हणून घेयात तो कॅलेंडर घेयात आनी दुसऱ्यांकूय तो तुमी सुचयात घेयात म्हूण सुचयात. नोवेनाच्या दिसांनी तें परब जावं मेरेन बागयोन जुजेवाजाची सांकवाळ लोकांक उक्ती आसतली तुमकां उक्ती आसतली. सांताची मुर्तीचो पयसूच रावन उमाव घेवंक ओ तुमकां भेट दिवंक जाय जाल्यार आमचो वेळे भाशेन आमी दवरला 7:30 ते 1 सकाळीं 4 दिसा आनी सांजे 3 ते 7 पर्यंत. हो जागो बाबा म्हणून तुमकां ओळखीनूय तुमी जाणात जायते फावटी तुमी येतात हांगा आतां कितलो तेंप जालो ही नोवेना आनी परब आमी करता पूण तरी आसतना कितेंच तुमकां ओतम्याचे नदरेन बो करून चुकोना जावंक पयले सुवातेर तुवें कुमसाराक वेता जाल्यार तुवें आसा आमची सवलत हो तुवें कुमसाराक मागीर मिसान दिवंक जाय ओ उपकार देणी मागणी विनंती बरोवंक जाय कोण देणगी दिवंक सोदता डोनेशन तुजें उपकारीपण देवाक दाखोवंक ओ आमच्या स्टॉलांत एक कितें वस्त घेवंक सोदता बरोबर आमचो कॅलेंडर म्हणटालो आनी मागीर जिवाक बरें दिसना जाल्यार फर्स्ट एड सेल तुवें आसा आनी मागीर आमचे वॉशरूम्स टॉयलेट्स फर्स्ट वॉशरूम्स आनी सरभोंवती उदक दवरलेलें आसा पिवंक आनी तरी ते भाशेन फेरी तुवें बोललेली आसा आनी जो करून तुमी पयस सान येतात आनी तुमी पयसताना आयल्यात म्हणटूच आमी तुमचें चिंतलां तुमच्या पोटाचें चिंतलां आमी तुमच्याच सेवेक तें दवरलां एक कॅन्टीन सेंट जोझफ वाज म्हूण तुमकां दिसल्यार थंय वचून एक नदर मारल्यार जाता आनी आमचे सेवेक म्हणटूच थंय व्हडले म्हारगायेचे ओ म्हारग आयटम कशे नात आमचे सेवेक देखून ते सवाय भितरूच हें कॅन्टीन चलता. आतां एक निमणी खबर तुमकां सांगूंक हांव सोदतां बाबा म्हणिनो निमणी दवरल्या म्हूण उण्या मोलाची न्हय चड मोलाची आनी आमी पोत्तून सांगोत येयलें तुमकां कोणी खबर आत पोन्नी जाल्या आसतली पूण आमच्या कानाक तर पोन्नी जाल्यार पासून बाबा बुडीनो आमच्या काळजान ती पोन्नी जावची ना कित्याक आमचो गांव आसा भितर आजून पेकोंक ना तो आमी दुखवल्या आनी हाकाच लागून बाबा बुडीनो जें कितें वांकडेपण चलता स्वत माडयलां सारकें कोण उलोयनात फोटींगपणां करतात ताची इल्लीशी म्हायती हांव फादर कॅनेथा बरोबर फादर कॅनेथ टेलीस ह्या आमचे सांकवाळचे इगर्जेचो पादविकार आमी बरोबर ह्या तुमकां सांगूंक सोदता ताच्याय नांवान हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. बाबा म्हणून तुमकां खबर आसतली ही सुवात आतां तुमी बसल्यात ती जंय बागयोन जुजेवाजाची नोवेना आनी परब जाता ही सुवात सांकवाळचे इगोर्जेची. आनीक फावटी म्हणटा ही सुवात हो जागो सांकवाळचे इगोर्जेचो बिलोंग्स टू द चर्च ऑफ सांकवाळ विथ इन ऑल लिगल आस्पेक्ट्स. त्या भायर बाबा बुडीनो त्या भायर आनीक एक 7 बाटां आसात तुमी थोड्यांनी तुमची व्हेकल्स थंय मोटरां गाडयो दवरून आयल्यात तांची हांव खबर करता आनी जी खबर करता तेन्ना बाबा बुडीनो ही बाटां आमचे सांकवाळचे इगोर्जेची. आनी हें सांगून म्हाका खुशालकाय भोगता म्हाका भिरांतूय दिसना हें सांगूंक हें सोत कुड्ड पासून म्हणटलो ही इगोर्जेची बाटां म्हूण लोकांची न्हय
कुड्डो पासून पळय नासतना म्हणटलो हें वातावरणूच पळयल्यार म्हणटलो अरे आं इगोर्जीचें बाबा इजवात इगोर्जीचें वातावरण हें आसा. पूण जायते जाण बाबा बुडीनो दोळे आसून कुड्डेपण करतात आनी ही बाटा आपली करूंक सोदतात. तुमी जाणात जायते व्हिडिओ हांगा व्हायरल केल्यात. आपल्याचे म्हजें बाट म्हूण आमी हांगा आसलेल्यान हें तें असल्यो जायत्यो काणयो सांगून दे वॉन्ट टू इन्व्हेंट अ हिस्ट्री वीच हॅज नेवर टेकन प्लेस. आनी आमी बाबा बुडीन इतले पुरावे आसा ती हो जागो आमचो म्हूण सांगू बरे सुवातेर बाबा बुडीनो इग्रोज आमी मोडलेली पळयता हांव ती 1606 ह्या वर्सा बांदलेली. 1606 ह्या वर्सा बांदलेली आनी ती कॉन्सिक्रेट केल्ली आशिर्वाद ताचेर घाललो. आनी खंयच्याय इगोर्जे भाशेन बाबा बुडीनो एक पाद्री आसता. थंय मागीर मिसां चलतालीं, साक्रामेंत दिताले, बातिजात दिताले, काजारां जातालीं, सगळें चलतालें. आनी ही खुद फिरगोजकारांची सांकवाळच्या फिरगोजकारांची ही इग्रोज. दीस वॉज द पॅरिश चर्च. तितलेंच न्हय बाबा बुडीनो चड पयस वचपाची गरज ना. आमचो बागयोन जुजे बाब इगोर्जेक येतालो कित्याक आनी तेन्ना दुसरी इगोर्ज नासलेली. दीस वॉज दी ऑफिशियल चर्च ऑफ सांकवाळ. आनी तो हांगा येतालो भुरगो कसो तो हांगा घोडये म्हाका बारीकसाण नको पूण दोतोरीक येतालो घोडये जायत. दोतोरीक येतालो हेर सगळे साक्रामेंत घेतालो तो हांगा. तितलेंच न्हय बाबा बुडीन आपूण पाद्री जातोच एकाच वर्सा मध्ये आपली काय बरी अपुरबायेची चीट ताणें बरयली सायबीण मांयक. सायबिणीच्या आलतराची दिमेर पडून आर्तरा मुळी ताणें ही गुलामपणाची चीट बरयली. खंय बरयली ती? ही ती इग्रोज. बाबा बुडीनो आयज पासून जायतीं जाणां आमचे मदलीं बाबा भयणां सांकवाळकारां आपल्या पुर्वजांचो मोगान उगडास कोत्तात, ओमोर उगडास कोत्तात आनी म्हणटात आमकां सांगताले की आमची पुर्वजां हांगा काजार जाल्लीं म्हूण. आमच्यो आजून सर्टिफिकेट आसात म्हूण पुर्वजांच्यो. आनी इतलें सांगूनय बाबा बुडीनो इतले पुरावे आसूनय आमी कुड्डे जातात कित्याक गाय दोळे आसून. आनी देखूच बाबा बुडीनो आमकांय असलें कुड्डेपण लागलां जाल्यार बोगड्यो आमी सोत कितें तें नकळो जाल्यार हांव हें सोत सांगूंक बाबा बुडीनो तुमचे मुखार उबो आसा फादर केनेथाच्याय नांवान. देखून बाबा बुडीनो केन्नाय कितेंय वांकडे तिकडे ह्या बाटा विशीं तुमकां तो दिसत कोणें म्हणत तुमी स्वता वाटेन उबी रावंक जाय आनी सोत कितें सांगता तें जाणा जावन आमचो ताळो आमी उबारूंक जाय. सोत केन्नाच लिपोना. केन्ना ना केन्ना तरी लिपयल्यार पासून बाबा बुडीनो तें वयर सोदताच. सोत केन्नाच लिपोना. आमी ह्यो केसी झगडटा बाबा बुडीनो जायत्यो केसी झगडटा. आमचेर केसी घाल्यात. जायतो पयसो वारयता आमी, जायतो वेळ वगडायता आनी बेश्टो जीव तुवें काबार जाता. टेन्शनां येतात आनी कांय जायना अशें दिसता. आनी त्या वतान तेय बी आपुणूय आपल्यो केशी चडयतात. आनी आतां तांचे खबरेक दोळ ना देखून कोर्टान पासून कांय तांचें धोरना देखून कितें केलां ताणें आतां लोकां मदें फुटी घालूंक सोदतात. आमची दुर्दशा करूंक सोदतात. आमचे मदें दुस्मानकाय घालूंक सोदतात. बऱ्या मनशाच्या काळजांनी सगळें वायट घालतात, वीख घालतात. आतांच तुमी फाटीं पळयलां आतां बाबा बुडीनो असो पुरावो आसा. फाटीं तुमी पळयलां, तुमी व्हिडिओचेर पळयलां कितलें हांगा वायट जालां तें. आतांच न्हय कितलें हांगा वर्सा वर्स जायत आसा बो करून फेस्त लागीं पावता तेन्ना. हें ना तें ना कितेंय करून बाबा बुडीनो आमचो सुसेग पिड्ड्यार कोत्तात. आमचें काम पासून बरे भाशेन करून आमकां सुसेग दिनात. असल्या वस्तूंचेर बाबा बुडीनो आमच्यान ओगी रावंक जायना. आमी जोगणी करूंक जाय. कसली जोगणी ती आमचे लागीं हार मानात. आमचे लागीं दांडे फुंटे कुंडे तसले नात. आमचे लागीं भाले नात. वी डोंट हॅव एनी मिसायल्स. पूण आमचे लागीं बाबा बुडीनो हातयार आसा ते आमचे लागीं मागण्याचे. हांव स्वत मानता आनी तुमी स्वत मानतात म्हूण हांव जाणा बाबा बुडीनो मागण्याच्यान सगळें करूंक जाता म्हूण हांव जाणा. हें खात्रेन जाणा. आनी हाका लागून बाबा बुडीनो आमी म्हणजे फादर कॅनेथ आनी आमी सगल्यांनी हें चिंतलां हांगा जानेराचे 23 ते फुडें मेरेन जानेवारी 23 ऑनवर्ड्स ही परब जाली म्हणटूच ह्या जाग्यार दर आयताराक सांजेचे मागण्याची एक हांगा बसका जातली. मागणें चलतलें. कॅरिझमॅटीक प्रेस सर्वीस आनी बरोबर मीस सगळो कार्यक्रम सुरू जातलो 3 आनी सोंपतलो 6 मेरेन. म्हणटूच हें आमी कोत्ता बाबा बुडीनो देवाक उलो करूंक. आमी कोणाचेरूच आतां फादरान काय बरें सांगलां आमकां आमी दुस्मानाक बोगसूंक जाय आवगड जाता. फादर जाणा हें आमकां सगळ्यांक आवड जाता. पूण आमी कोणाचेरूच स्वर्गार तान वीज पडो म्हूण मागिना.
आमी तांचो बोसम कर म्हूण मागिना. वेंजन्स इज मायन म्हणटा देव. वेंजन्स इज मायन इज नॉट आज. देखून कितें करपाचें जाय तें देवाक करूं दी. कितें करूंक जाय तें देवाक करूं दी. आमी कोणाचेर शिरा पडून हाडचें न्हय. आमी कोणाचेरूच वायट मागून हाडचें न्हय. आमी कोणूच न्हय. वी आर नॉट द जजीस. देव सगळें जाणां देखून बाबा म्हणिनो देवाक जाय तें करूं दी. आमी फकत आमचो दुखल्लो ताळो देवाक उबारुया. आनी तुमकांय तुजे लागीं मागता बाबा म्हणिनो. तुमचे लागीं हांव मागतां हो ताळो तुमच्याय काळजांत वचूं दी. हो तोंडो देवा मुखार दवरात आनी ह्या मागण्याचे जमातीन तुमी येतलीं म्हण आमी जाणात. आनी येवंक पावना जाल्यार पासून जायना जाल्यार पासून तुमच्या घरा वचून हो तुमचो एक हुस्को कसो दवरात. तुमच्या तेरेसाच्या वेळार जावं खंयच्या वेळार हो तोंडो तुमच्या घरांनी तुमी उलयात. मागात ताचे पासत आनी आमचे पासत केन्नाय तुमच्या मागण्यांनी उगडास करात. देखून बाबा म्हणिनो जशें हांव म्हणटालो शांततायेन आमी हें झुजूंक जाय. शुड नॉट गिव अप. शुड नॉट गिव अप. सोगल्यांनी आमी शांततायेन झुजूंक जाय. आतां तुमी म्हणटले हो आनी फादर हें कोत्ता कितें बाटांक झगडटा अशें घडये कोणाच्या मनांत येयत. यू आर नॉट रॉंग. यू रायट. बाटांकूच झगडटा वय आनी मातसो व्हडानूय उलयता. पूण बाबा पडिनो इतलें सांगात म्हाका तूं म्हज्या बाटान कित्याक येता. तुज्या बाटान हांव कांय येवंक ना. तुजे लागीं कांयच ना. तूं म्हणटा आपणाचें दाखय कितें आहा जाल्यार. आमकां ती ओनीत कित्याक कोत्ता. दीस इज नॅचरल जस्टीस अँड दॅट्स वाय आय एम टॉकिंग हियर. आमची सारकी स्वयंबाची नीत ती बेश्टी नीत ती. वी डोंट हॅव टू गो टू द कोर्ट फॉर दीस. दीस इज मायन. दीस इज योर्स. आनी हें कांय वाण पडना. हें तुजें आनी हें म्हजें. डोंट कम इन माय प्रॉपर्टी. नीदर डू आय कम इन टू युअर प्रॉपर्टी. सो देर इज नो मिक्सिंग ऑफ थिंग्स. बाबा म्हणिनो हे भाशेन आमी देवानूच आमकां नीत दिवची म्हूण देवानूच आमकां कितें बरें वायट तें सारकें दाखोवचें म्हूण देवाक आमी उलो करता. आनी देवाचेर पातयेवन तुमकांय आमचे बरोबर भागाक घेता. आमच्या आदाराक पावात म्हूण ह्या इन दीस ड्रायव्ह इन दीस मोटीव सगल्यांनी तुमी आमकांय मागण्यांचो आदार दिवचो आनी मागण्यांक तुमी येवचें. आनी भाशेन देवान आमकां ह्या तोंड्यांतली भायर काडचें म्हूण ही आमची आशा. देव बरें करूं. हांव सोय घेता फादर मानुएल डायस सांगतवाराचो रेतूर ताका दिनवासूंक. तशें परी फादरान सांगलां मागात फादरा पासत आनी ह्या जाग्या पासत. कितें भाशेन शांती येवंक समाधान येवंक मागणें एक व्हडलें हातयार. मिसाची भेट व्हडांतलें व्हडलें मागणें. ह्या मिसाचे भेटेन जितले फावट आमी वांटो घेता तितले फावटी मागुया. फादराक बळ मागुया, कृपा मागुया, आदार मागुया. जाय तें सोंसचें पडटा, जाय तें टेन्शन भोगचें पडटा. अदीक करून देवाची कृपा मागुया फादराक, फादर मानुएलाक आनी फादर कॅनटाक आनी हे सगळ्या यान्निकांक आनी हांगासरल्या लोकांक कितें भाशेन मागण्यांतल्यान तांकां शांती समाधान येवं. उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सर परवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याच तरी शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे ओडोपकार. भाग्यवन जुजे वाजाचे नवें मागणें. उपकार करून तुमी म्हजे फाटल्यान म्हणचे. मोगाळा बाप्पा, मोगाळा बाप्पा, तुज्या पुतान तुज्या पुतान आपल्या दोळपणाच्या आपल्या दोळालपणाच्या अजापांनी तुज्या उतराचे बी मनशाच्या काळजांनी वोपले. ताच्या पावलार पावल दवरून तुझ्या सेवकाक भाग्यवन जुजे वाजान पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्याकाल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो कन्यो केल्यो. आनी आमी सगल्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून भाग्यवंतपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण दाखयले. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सोबेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो. देखून आमी संतोसता आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता. ओगीच रावून तुका जायते माग.
हे मागणे हे मागणे आमी कोत्ता आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन आमेन. राग क्रोध पयसावून शांती समाधान जियोंक निच्यो घेवन घरा वेताना हे करूंक भक्तांची मजत मागून गीत गावया जुजे वाजा आमच्या बाबा. भागिवून जाल्ल्या आमच्या बाबा विनोद्यान तुझी मोजूत मावूय साक्षी दिवन जेसू ओगमेन बोर आमकां जागो तुझे वाजा आमच्या बाबा तुझे पासत आगा मोयमा Bapak Jezus powitratmia agamoima sasnak sasnak Bahuje waza amcha baba duše pasot agamoima Bapak Jezus powitratmia agamoima sasnak sasnak